नमस्कार गोंयकारांनो, म्हजें नांव विपिन नायक फ्रॉम सावर्डेम कॉन्स्टिट्युएन्सी। आज आमी आल्तिना TCP ऑफिसा मुखार आयज आमचो तिसरो दीस। सगळ्या गोंयकारांनी तुमी पळयलां आसतलें, आयज आमी फुटपाथार लिटरली फुटपाथार बसल्या। आमी रेवल्युशनरीज बसल्या ते बसल्या, प्लस आमच्या वांगडा एक इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव आमचो जो रेवल्युशनरी गोवन्साचो किंवा अख्ख्या गोंयकाराचो एकमेव जो आमदार आहा विरेश बोरकर, तो आमच्या वांगडा बसला। सगळ्या गोंयकारांक खबर आसा आनी आय डोंट नो वाय सगळे गोंयकार दोळे धांपून ओगी रावता असले जेन्ना घडटा तेन्ना। सगळे कडेन तुमी पळयलां आसतलें इल्लिगलिटीज जाता। आमचो जो मेन जे दोन डिमांड जे तुमी पळयता फाटल्यान, एक आशिल्लो जे रिसॉर्टाक जे परमिशन दिल्लें, इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन थंय चालू आसलें, तशेंच ग्रँड हायत गोवा ज्या जाग्यार रिटेनिंग वॉल जाल्ली इल्लिगली, ती खंय ना खंय बंद जावची म्हणून कितली एप्लिकेशनां दिले, कितले तरेचे मेमोरंडम सबमीट केले, सगळे तरेचे जे कितें जातालें तितलें इल्लिगल जातालें। जेन्ना इतलें सगळें सबमीट करून जातकीरूय जेन्ना एक्शन जायना जाली इल्लिगलिटीचेर, त्या टायमार आमच्या आमदाराक अशें फुटपाथार बसचें पडलें आनी आतां कॉन्सिक्वन्सीस तुमकां खबर आसा आनी रिजल्टूय पळया। सो आमकां गोंयकारांक कितपत हें करचें पडटलें आनी केदो म्हणसर हें करीत रावचें पडटलें। जर आमकां फ्युचरान जर हेंच फेस करीत रावपाक जाय आनी जर असलेच जर इश्यूज आमकां अशें रस्त्यार बसून जर क्लियर करचे पडले, जाल्यार असले सरकारचे ऑलरेडी सरकारा 39 MLAs जे आसा तितूंतलो एकटोय MLA हांगा येयल्लो ना। कितलेशेच बाकीचे जे सो कॉल्ड सोशल एक्टिविस्ट म्हणटाले ते सपोर्ट दिताले किंवा आमच्या अगेन्स्ट उलयताले, ते खंय पावले आयज। सो सगळ्यां कडेन मागता जे फुडें जें कितें जातलें आनी तुमचे जे वोट्स आहा ते तुमी वॅल्युएबली वोट करपाची गरज आसा आनी हें जें कितें चलना सद्या तें खंय तरी स्टॉप करपाची गरज आसा। देव बरें करूं।